Welcome back to Ingwa News. Our President Amit Palekar hit out at GPCC Chief Amit Padkar, questioning how many times he has spoken against Chief Minister Pramod Sawant. Every time he holds a press conference, his statements are only against Vishwajit Rani. Why not the Chief Minister? Palekar asked. कितले फाट हो विश्वजिताचेर उलयला कितले फाट विश्वजित अगेन्स्ट कितें आसा तो दावा दिता पण विश्वजित कितें हाये न्ही रे संत न्ही पण बाकीचे मिनिस्टर आसा चीफ मिनिस्टरूय आसा हांचेर उलयना साखळेन वचना म्हणजे ऑफिशियली वचना अनऑफिशियल कार्ड येवन वता एक जागो आसता अशें फाटल्यान वचचें पडटा खूब जाणांनी पळयलां आमी हरवळ्या वता तेन्ना आमचे खुबशे लोक आसा तांणी पळयलां आनी तें सांगलां की अमक्या अमक्या दिसा दिसलो म्हणून अरे अमीत दिशिल्लो म्हणजे खंय वतलो वाळपय ना म्हणपाक लागलो साखळे एक ल्हानशें दुकान आसा थंय ते बसता केन्ना सांजचे ते च्या पिवपाक थंयच्यान दिसता ते रातचे तेंचो लेट पर्यंत ओपन आसता जीसीएचो सेक्रेटरी रोहन गांवस देसाय त्या दिसा हांव कोणाचो मनीस सगळ्यांक खबर आसा चड्यार खबर आसा गोंयान खबर आसा अख्ख्या गोंयान खबर आसा आतां देशभर खबर आसा कोणाचो मनीस फाटले फाट काबरालाक उडोवपा खातीर जाणें अमित पाटकरा बरोबर हात मेळयलो तो हो रोहन गांवस देसाय कोण काबराल कोणाचो आशिल्लो लास्ट टायम प्रश्नाची उत्तरां दिवची पडटली ल्हानपणांत आमकां एक स्टोरी आशिल्ली नॉक नॉक हू इज देर हांव बे करतालो ते आनी सांगताले मेंढरी म्हणून आनी मेंढरी म्हणून तूं दार उगडटालो पळयत जाल्यार कोण लांडगो The one who is in sheep's clothing is nothing short of लांडगो हे लांडगे जोपर्यंत गोंयांत आसा तोपर्यंत भारतीय जनता पार्टी डिफीट करतलो जाल्यार इंटेन्शन क्लियर घेवन एकठांय रावचें पडटलें आनी आम आदमी पार्टी कडेन तें आसा कोणीच आमचे डावट घेवचो न्ही कोणीच आमच्या इंटेन्शनाचेर डावट घेवचो न्ही कोणीच आमच्या सुप्रीम लिडराचेर डावट घेवचो न्ही आनी सांगचें न्ही की आमी बी टीम म्हणून द ओनली टीम टुडे इन इंडिया हू इज फायटींग अगेन्स्ट बीजेपी जाल्यार ती आम आदमी पार्टी आसा अरे आमच्या एकूच काश्मीराक निवडून आयिल्लो मेहराज मलिक ताका पीएसए लावन भितर उडयला पळय विच इज लायक ही इज अ टेररिस्ट वॉट ही आस्क फॉर की आमकां उदक जाय आमकां बरें हेल्थ जाय हें मागिल्लें ताणें डिस्ट्रिक्ट मॅजिस्ट्रेटा कडेन ताका ताणें भितर उडयलो कोणाक उडयता भारतीय जनता पार्टी भितर हांकां कित्याक उडयना नाव लेट अस कम टू फॅक्ट्स ताणें पयर सांगलें की आपली खंय फॅमिली जी आसा ती 1961 पासून खंय मायनिंगान आसा ना म्हणना मान्य कर आतांय करता अशें म्हणून मान्य कर सो त्या वेळेची सालाजार शाहीचो विषय घेता आसतना ताका खबर ना की आतां गोंयांत नवे सालाजार जाल्या बीजेपीचे त्या सालाजार शाहीन तूं गोंयकार म्हणून भारतीय जनता पार्टी विरोध आसा म्हणून बंद करूंक शकता आसा शक्य